माशेकर 12/70चे रहिवासी आज सकाळी 7 ते 7:15 या दरम्यान आमच्या घरान एक गजाल घडली ती म्हटल्यार शेजारचे वडाचे रूख जे आसा ते वाऱ्याच्या नेटान कोसळ्ळें आनी कोसळ्ळ्या बरोबर कितें जालें आमचे तुमी पळोवंक शकता ह्यो सगळ्यो आमच्यो कुळाघरांतल्यो माडयो ज्यो आसा ते माडयो आनी माड आनी बारीक बारीक बिमलाचे झाड आशिल्ले ते सगळे घेवन आमच्या घराचेर कोसळ्ळें आनी आमची नवें घर आनी पोरणे घर अशीं 2 घरां आसा आमच्या पोरण्या घराचेरूय माडी पडली आनी आमचे हे नवेलें घर तो सगळें काबारूच जाला तुमी पळोवंक शकता सगळें चॅनल बिनल सगळें देऊन जालें आनी पत्रे सगळे कोसळून पडल्या सकयल पत्रे सगळे नाशक्की जाल्या तेच बरोबर तुमी पळोवंक शकता आमचो फ्रीज जो आसा तो सगळो भिजून काबार जाला वयर पत्रे सगळे फुटोन सगळे फुटला हांगा सगळें उदक भरलेलें दिश्टी पडटा आनी आमच्या घराचें काम सद्या चालू आसा आनी सद्या कंप्लीट सुद्दां आमचें जावंक ना न्यूज आमी टायल्स घेतला 8 दीस सुद्दां जावंक ना हे तुमी पळोवपाक शकता ह्या घराचें बरें पावसान काम करता काम चालू आसा कारण सगळे भितर उदक आनी सगळे भितर सगळें वलें जाला सगळें उदकान सगळें भरला आनी हांगासर तुमी पयलात आसतलें सगळें तुळशी कडेन हे सगळे झाडां सगळीं वडाचें झाड पणसाचें झाड माडयो भिंडाचें झाड हे सगळें हांगासर पडोन हे काबार जाल्लें आसा आनी फायर ब्रिगेडूय सद्या अवेलेबल ना कारण सगळे कडेन झाडां कोसळिल्लीं आसा वारें हे खूब येता त्या खातीर आमकां सद्या तरी खूब लुकसाण जाल्लें आसा आमचें न्यूज घर आनी आमचें अजून तें घरूय बी आमचें अजून पुराय जावंक ना आमचें घर अर्दें कुटें आहा आमी हळू काम करताले हे टायल्स आमी कालूच फिट केला काल म्हटल्यार आयताले 8 दीस सुद्दां अजून जावना फिट केला आतां ह्या कचऱ्यान ते टायल्स जर फुटलेले आसत जाल्यार हे आमकां सगळें काडचें पडटलें आनी आमकां परत लुकसाण जातलें हेवटेन तुमी पळोवंक शकता हे सगळें फुटोन काबार जालां झाडां बिडां सगळीं पणस सगळं हांगा पावला माड पावला The voice for Coin.